Like, subscribe, and get notified. Kurturi Gymkhana defeated United Club of Benolim 3-0 and moved into the quarter-final of the second edition of Vaura Dencho Isht Trophy, organized by Batora United Club Kurturi and Margao Sports Club at DSYA Ground Kurturi. Elton Mascarenhas of Kurturi Gymkhana missed a chance to score in the 4th minute than Jonas Pinto. United Club of Benolim Kurturi Gymkhana netted 2 goals through Rio Fernandes and Ray Dias in the 9th and 38th minutes respectively. Kurturi Gymkhana netted the 3rd through Milagris Fernandes. Man of the match awarded to Rio Fernandes of Kurturi Gymkhana at the hands of RG Roque was. कुर्टोरी गावांत एक खास गावांत हो टुर्नामेंट जो आयोजित केलेलो आसा बातोरा युनायटेड आनी मारगांव स्पोर्ट्स क्लब ह्या दोनूय पंगडाक आमची खास परबी आमी दितात. हो दुसरो वावरड्यांचो इश्ट ट्रॉफी 2026 आयोजीत करपी तशेंच प्रायोजक जे स्पॉन्सर्स आसात आनी सगळ्यो तुमकां सगळ्यांक काळजांतान दिनवास. गोंयकारपण जेन्ना आमी चिंततात 2 वस्तू आमच्या मनांत येतात. फुटबॉल गोंयच्या आवडीचो खेळ हो. फुटबॉलाक कोंकणी भाशेन पांय पेळ कसो म्हणटात आनी दुसरे वटेन आमची मायभास. कुर्तोरी गांवांत येयल्ले आसा. सेकंड वावरड्यांचो इश्ट टुर्नामेंट आमच्या बाथोरा स्पोर्ट्स क्लबान घडलेलो आसा. हो वावरड्यांचो इश्ट 92 इयर्स जाली. कोंकणी आमचो सातोळे जायतो त्रास ताका पडटा. गोंयची रोमी लिपीचें तें बरोवन हाडलेलें आसा आनी ही रोमी लिपी आमी आमच्या वावरड्याच्या इश्टा वरवीं आमी ताका वयर काडटा. आनी जेन्ना आमी कोंकणी आमची मायभास वयर काडटा तेन्ना आमकां संतोश भोगता आनी ताका लागून आमी जायते वावुरता. पिलारचे पाद्री जायते वावुरता ही रोमी लिपी वयर काडून आनी ह्या सातोळ्या वरवीं. तर आमी वेरियस आमी जायते प्रयत्न करता कशे भाशेन लोकां सरशीं पावोवंक. आनी एक आमकां एक मांडणी आयली ही आमच्या क्लबा वरवीं. ताणें हो टुर्नामेंट सुरू केलो आनी ताचे वरवीं आमकां जायतीं सबस्क्रिप्शन फावो जालीं आनी हो आमी टुर्नामेंट फुडें व्हरोंक कोत्ता. आनी आयज सेकंड टायम हो आमचो टुर्नामेंट सुरू जाला आनी हाचे वरवीं आमकां जायती उर्बा ह्या लोकां सरशिल्ली आमकां मेळ्ळ्या. आमचो इनास बाब आनी जोखीम बाबान हे सगळें आमकां जायतो आदार दिल्लो आहा, मदत दिल्ली आहा हो टुर्नामेंट करूंक. तांकां हांव दिनवासता आनी तांचेर देवाचें बेसांव मागता आनी आमची रोमी लिपी ह्या वावरड्याच्या इश्टा वरवीं फुडें व्हरोंक देवा लागीं आमी मागुया.